आसा तोच हांव म्हणलेल्या भोव मोगाळा बाप्पा, मोइसेन विचारलेल्या वेळार तुका कोणे धाडला म्हणून विचारलेल्या वेळार हांव कितें सांगू म्हणून विचारलेल्या वेळार भोव मोगाळा बाप्पा तुवें सांगलें जो आसा तोच हांव, फुडल्यो सर संतत्यो ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतेल्यो. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं सदांच जिवंत देव मात्र न्हय, सदांच आमचे सांगाता आत्म्या रुपार जियेवचो, आमचे वयर संपूर्ण पदवी आसलेलो, आमच्या जिवाचेर, आमच्या आत्म्याचेर, आमच्या कुडीचेर, आमच्या सगळ्या जिविताचेर संपूर्ण पदवी आसलेलो पदवेदार देव तूं जावन आसाय. ससनाच्या ससनाक तूं आसाय. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता, आमी तुका मान करता, कित्याक तुवें आमकां जिवंत दवरलाय, तुवें आमकां हांगासर तुवें विसलेल्या ह्या जाग्यार सांगाता हाडलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, ह्या वेळार आमी तुका आयकूंक, तुका लागीं सरोंक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता जमल्या. ह्या वेळार आमकांच आमी तुका समर्पिता. आमची काळजां मोना तूं नितळ कर. नितळ मोनान आनी निर्मळ काळजान तुका मानवच्या रितीन आमी तुका महिमा दिवच्या खातीर आमकां तुज्या उतरां मरिपा तूं नितळ कर. भोव मोगाळा बाप्पा, आमचो भावार्थ बरवसो तुमचो जावन आसाय. आमचो भावार्थ बरवसो तुजो पूत जेजू क्रिस्तस जावन आसा. पवित्र आत्मोस आमकां बरवशेचें मूळ जावन आसा. ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकत आसतना, तुजें उतर परगट करता आसतना आमकां समेस्तांक तूं प्रेरीत कर, तुज्या आत्म्याच्या शक्तीन तूं प्रेरीत कर. आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना भोव मोगाळा बाप्पा, तुका साक्ष जावन, तुका मानवण जियोंक तुजी मजत आनी तुजी कृपा आमकां दी. ह्या वेळार तुजें उतर परगट करतना, वाचतना, आयकतना आमकां समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन तूं बर, उर्बेन आनी उमेदीन आनी वर्त्या मोगान आमी तुका महिमा दिवंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. आमचे ते आसले सर रितीच्यो अडकळ्यो, अडचण्यो, खंत, बेजाराय, दूख, निरासपण कितें आसा तें सगळें आमचे ताण तूं पयस कर. अशें आमकां समेस्तांक तुजे थंय तूं एकवटीत कर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात, नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलों, थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलों म्हणटा जेजू. जेजूचेर भावार्थ भरोसो दवरून जेजूच्या पांयांतला आयलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, तुमी सांगल्लें आयकलां थोड्यांनी. म्हजे कश्ट कितले म्हणून तुका गोत्तू नात, म्हजे समस्ये कितें म्हणून तुका कळीत ना. म्हजे दळदीरपण या म्हजे कश्ट या म्हजे दूख या म्हजी खंत या म्हजी पिडा कितली व्हड आसा म्हणून तुका कळीत ना. म्हणून थोड्यांनी सांगलें तुमी आयकलां जावं पुरो, या तुमीच थोडे फावटी सांगलांय जावं की पुरो. आतां हांव विचारीन जाल्यार न्ही तुमचे समस्ये कितें म्हणून हांगात हांव न्ही एक एकलोसो सांगून वसा जाल्यार तुमच्या समस्ये हांव आयकण जाल्यार हांव तकली घेवन हांगास पडोंक आसा. तुमचे कश्ट तुमचे समस्ये हांव आयकण जाल्यार म्हजे लागीं तुमी सांगच्या जाल्यार हांव तकली घेवन पडोंक आसा. कित्याक म्हज्यान ते परिहार करूंक जायनात. तुमचे आनी कोणाचे कश्ट दूख खंत बेजाराय परिहार करूंक साध्य ना. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता आमचो भरवसो आमी कोणाचेर दवरी जाय. म्हणून आज देवाचे उतार आमी आयकुया. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या भरवशाचे मूळ जावन आसलेल्या त्या देवाचेर आमी भरवसो दवरता जाल्यार आमी निराशी जायना. आमी निराश जावची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार पळया, आमी नेंगी हांगासर विनवणेचे मागणें चलता हप्तोभर. नेंगी जायते जाणां त्या सावां तांचे कश्ट पुरा बरोवन घालतात. पूण पळया, नेंगी आमी कश्टांक कितें सांगत जाय, कश्ट जावं पुरो व्हड म्हण दिसतात हांगासर. आनी की तुमी खंतीन बेजारेन आसात जाल्यार
तुमचे दिश्ट आणखी त्या कश्टांचेर आसा, आणखी त्या दुखाचेर आसा, आणखी त्या सोलवणेचेर तुमची दिश्ट आसा, देखून आणखी तुमी कंतींत बेजाऱ्यांत उरतात. पूण आमची दिश्ट न्ही त्या जेजूचेर दवरता जाल्यार आमची हर एकल्याची दिश्ट जैतेवंत जाल्ल्या आनी संपूर्ण जैतेवंत जाल्ल्या त्या जेजू क्रिस्ताचेर दवरता जाल्यार पळया आमकां धैर्य मेळटलें मात्र न्ही, आमी संतोशान जियेतले. पळया थोड्यांक न्ही हांगासर तुमी आसात, थोडी जाणां विचारता जावं पुरो तुमकां, ह्या विचारला जावं पुरो कित्याक तुमी संतोशान आसात. तुका काम ना तूं संतोशान आसाय, तुका भलायकी बरी ना जाल्यारय तूं संतोशान आसाय, तुका न्ही दुस्मान आसात जाल्यारय तूं संतोशान आसाय म्हणून तुमकां विचारला जावं पुरो. पळया आमच्या भरवशाचें मूळ जेजूचेर भरवसो भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आमी संतोशान आमी जियोंक शकता, उल्हासान आमी जियोंक शकता, धैर्यान आमी जियोंक आमकां साध्य जाता. देखून आज देवाचें उतर आमच्या उगडासाक आमी हाडया. आमचो भरवसो जेजूचेर. पळया रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळ 13. रोमन्स चॅप्टर 15 वर्स 13. तर देव भरवशाचें मोल तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्थावदेशी तुमकां पुर्त्या संतोशान आनी समाधानान भरो अशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुमचो भरवसो भरपूर वाडो. देव जावन आसा भरवशाचें मूळ आनी कोणूच भरवशाचें मूळ न्ही. कोणाचेर न्ही भरवसो दवरल्यार तातूंत कांयच आमकां बरेंपण मेळना. पळया देवूच जावन आसा भरवशाचें मूळ. आमी न्ही त्या मुळाक म्हणजे खंय तावन येता आमकां आदार. आमी सांगता न्ही आमी तें किर्तन वाचता हर एका दिसा, पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. पळया त्या देवा तावन येता आमकां भरवसो, तो जावन आसा भरवशाचें मूळ. देखून भरवसो दवरिजे जाल्यार पयले न्ही आमकां भावार्थ आसा जाल्यार मात्र भरवसो आसा जाल्यार मात्र मोग, भावार्थ आसा हे तिनी न्ही सांगाता आसा. पळया त्या दळा समाधान तो पवित्र आत्मो कितें करता, आमचो भरवसो आनीकी वाडयता. आज आमी जायते बडे अर्गां दिता कित्याक आमकां बरेंपण जाल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिता न्ही. आमकां कितें बरें जाल्यार आमी अर्गां दिता, आमकां कितें बरेंपण मेळटा आमी अर्गां दिता. पूण पळया तो पवित्र आत्मो आमचें तें भरवसो न्ही तो वाडयता. भरवसो आनीकी चड दवरूंक आमकां जैत खंडीत आसा म्हणून आमच्या दोळ्या मुखार न्ही येता. जावं पुरो आज परिस्थिती आसा, जावं पुरो सुलवाल्ली परिस्थिती, जावं पुरो खंतीची परिस्थिती, जावं पुरो न्ही कसली ती परिस्थिती जावं पुरो, पूण त्या जेजूक आमी दोळ्या मुखार दवरल्यार पळया आमचो भरवसो वाडटा मात्र न्ही, आमकां जैत मेळटा म्हणून आमकां कळीत जाता. न्ही हाच्या पयलें तुमी शिकवणेंत आयकलां, ब्रदर रिक्सन आमकां हाच्या पयलें सांगलां सैतान न्ही देवूच थोडे फावटी कितें करता, दुस्मानाची सकत कितली म्हणून आमच्या मुखार न्ही आमकां कळोवंक सोडटा. त्या कश्टांत म्हणजे ती म्हणजे वायट कितलें आसा म्हणून आमकां ते अणभव जावच्या बरी तो सण सोडटा. पूण निमाणे देव न्ही ताची सखत दाखयता, ताची सखत आमकां कळीत करन पळया हांव तुमकां जैत दिवंक शकता म्हणून देव कळीत करता. पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता त्या पवित्र आत्म्या सक्तेन आमचो भरवसो आनीकी वाडटा. भरवसो आमचो वाडटा. देखून पळया आमच्या ह्या संवसारी जिणेंत न्ही आमच्या खातीर एकल्यान प्लॅन केला, एकल्यान एक येवजण्यो केल्यात. आमी संवसारांत खंय जल्मा जाय, खंय आमी जिये जाय, खंयच्या देशांत खंयच्या गांवांत, हे सकट एकल्यान एक प्लॅन केला. ते खंयचे मनशांनी केल्ले प्लॅन न्ही, मनशांनी केल्ले येवजण न्ही. बगार त्या सरस्परा देवान आमच्या हर एकल्या खातीर एक येवजण केला. पळया देवाचें उतार आमकां सांगता. हांगासर आमी आयल्या न्ही ताका आयकूंक आयल्या. हांगासर आमी मागणें सुरू करतना न्ही ताची म्हणजे बापा म्हाका बेसावून दी, जेजू म्हाका बेसावून दी, पवित्र आत्म्या म्हाका न्ही सकत दी, बोळ दी म्हणून आमी सुरू करता आसतना म्हणजे त्या आमच्या खातीर येवजण केल्ल्या त्याच जिवंत देवा मुखार आमी आयल्या. पळया देवाचें उतार आमकां कितें आमकां सांगता. जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 20:9 आनी वोळ 11.
Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. वय तुमचे पसोत हर एकल्या नेंगे आमच्या पसोत देवाच्या मनांत कितें येवजण्यो आसात म्हण खरेंच जाणा. तुमच्या हेता पसत न्हय तुमच्या केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो बरोशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. म्हणजे पळया तुमच्या हिता खातीर केल्ल्यो येवजण्यो आमच्या हिता खातीर केल्ल्यो. म्हणजे आमकां एक उद्देशान देवान रचला न्ही एक उद्देश आसा. आमी कोणी व्यर्थ देवान रचून आमकां एक निर्दिश्ट एक वर्त उद्देश आसा. त्या उद्देशा खातीर देवान आमकां रचला. पळया हिता खातीर केल्ल्यो येवजण्यो न्हय केस्ती खातीर केल्ल्यो. देव खंयच्याय नेंगे आमकां वायट जायचे म्हणून आमकां ताणें येवजण करूं ना. आमी कोणेय नेंगे नाश जाय मोरा जाय. थोडे मनीस सांगतात नेंगे हाणें केल्ले कर्म तो भोगून दी ताणें केल्ले वायट तो भोगून दी म्हणून सांगतात नेंगे. म्हणजे देव तशें आमकां नाश जावच्या खातीर ताणें येवजण करूं ना. आमी नाश जायचे म्हणून येवजण न्हय बगर आमच्या हिता खातीर न्हय आमच्या केस्ती खातीर केल्ल्यो येवजण्यो बरवशान भरलेलो फुडार आमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. आमकां एक बरो फुडार दिवच्या खातीर देवान येवजण केलां. पळया आज आमकां बरो फुडार म्हळ्यार थोडे फावटी चिंतूंक पुरो नेंगे ल्हान भुरगीं आसतना सांगतात तुवें व्हड जाल्यार मागीर इंजिनियर जायचें दाक्तेर जायचें आनी नेंगे अशें पुरा मनशाचें चिंताप आसा. पूण पळया बरो फुडार म्हळ्यार तशें न्हय नेंगी. आज मनशाक जाणवाय संवसाराची आसा जाल्यार बरो फुडार तांकां ना नेंगी. तांकां वायट सवयेक बळी जाल्यात या नाना रितीन कश्टांत पडटात. पूण पळया बरो फुडार म्हळ्यार नेंगी आमकां देवाची वळख जावन जेजूक आमी वळखून आमी जियेता. पळया आज आमी नेंगी संवसारांत कितेंय घडल्यार पळया बरवशान आमकां जियोंक जाता. देखून आमकां बरो एक फुडार देवान तयार करून दवरला. पळय हांगासर आमी येता आसतना नेंगे कशें आमी आयिल्ले नेंगे सुरू येता आसतना जावं पुरो जायत्यांक कश्ट आशिल्ले खंत आशिल्ली नेंगे पिडा आशिल्ली आनी कितें समस्या पुरो आशिल्ले नेंगे ते पुरा कितें जातात क्रमेण उणें जातात. ह्या सोसूंक एक म्हणजे एक धैर्य म्हणल्या बरी मेळटा नेंगे. एक धैर्य एक बळ म्हणजे आमकां सोसूंक जाता म्हणून आमकां कळीस जाता. पळया त्या देवासरशी येताना हे सगळें आमकां कळीस जाता. पूण आज आमी त्या जिवंत देवाक आमी पळय नासलेल्या वरवीं या ताका आमी नेंगी ताजे सकत ताजी पदवी आमकां कळीत जायनासलेल्या वरवीं कितें जाता पळया आमी खंतीन आसता. जेजूच्या पांयांत आयल्यार नेंगे आमी संतोशान भरता. पळया देवाचें उतार आमकां सांगता किर्तन 42 आनी वोळ 5 साम 42 verse 5 किर्तन 42 वोळ 5. कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट कित्याक हास्कार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर. हांव ताची परतून स्तुती करतलो. तो म्हजो तारक म्हजो देव. पळय हांगासर सांगता कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट कित्याक तूं हास्कार सुस्कार सोडताय नेंगे कंतिश्ट कित्याक हांगासर येवन नेंगे कंतिश्ट आमी आसचे न्हय म्हणून पळया सांगता. कित्याक तूं कंतिश्ट आसाय कित्याक हास्कार सुस्कार सोडनासाय कित्याक तूं नेंगे रडताय कित्याक तूं भरवसो तुका उणो जाला कित्याक म्हणून सांगता आसतना पळया हांव परतून देवाची स्तुती करतलो. कित्याक तो म्हजो तारक तो म्हजो देव. पळया तो तारण दिता तो तारण करचो देव म्हणून हांव ताची स्तुती करतलो. पळया हास्कार सुस्कार कित्याक तूं सोडताय. ह्या संवसारांत नेंगे खंत म्हणली आसा दूख म्हणलें येता. पूण पळया आमी कितले मागणें केल्यार दूख संपूर्ण नाश करूंक जाता गे. नवें दूख या खंत या आनी कितें पळय येवनूच आसता. पूण पळया त्या देवाची स्तुती करता आसतना परत्यान ताका आमी विश्वास दवरता आसतना पळया तो म्हजो तारक तो म्हजो देव म्हणून सांगता आसतना सगळें आमचें जिवीत बरें जाता. परत्यान नेंगे त्या 42 आनी 43 त्या किर्तनांत 3 फावटी सांगला कित्याक तूं कंतिश्ट आसाय कित्याक तूं कंतीन आसाय कित्याक तूं बेजारेन आसाय कित्याक बरोसो सोडलाय म्हणून परत्यान नेंगे आमकां एक म्हणजे आमी विश्वास दवरी जाय. आमी त्या देवाचेर विश्वास दवरी जाय म्हणून पळया
देवाचे उतार सांगता परत्यान सांगता त्याच अवस्वरांत कीर्तन 42 आणि वोळू 11 Psalm 42 verse 11. कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट, कित्याक हे हास्कर सुस्कार, देवाचेर विश्वास दवर. हांव ताची परतून स्तुती करतलो, तो म्हजो तारक, म्हजो देव. पळया, तो म्हजो तारक, तो म्हजो देव, तो म्हाका तारण दिवंक शकता. ताची हांव स्तुती करता. हांगासर आमी स्तुती करता, वारादान करता खंयच्या एका नेंगी अशक्त देवाची न्ही, सोलवण नेंगी कोणशाक बसलेल्याची न्ही, बगर जैतेवंत जावन आमकां जैत दिवंक शकतेल्याची. पळया, तो म्हाका उठयतलो म्हणून हांगासर पळया खंतिश्ट जाल्लेल्यांक, देवाची स्तुती करतल्यांक पळया बरवसो आमकां मेळटा. आमचो बरवसो कोण जावन आसा पळया, तिमोथीचे पयले पत्र अवस्वर 1 आणि वोळू 1. 1 तिमोथी chapter 1 verse 1. आमच्या सोडवंदरा देवाचे आणि आमचो बरवसो जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या हुक्मेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान बवार्ता उदेशी म्हजो खरो पूत जावन आसलेल्या तिमोथीक बरोवचें. आमचो सोडवणदार नेंगी देवास, आमच्या सोडवणदारा देवाचे आणि आमचो बरवसो जावन आसल्या सोम्याचे नेंगी तोच जावन आसा बरवसो आमचो जेजू. ताचे हुक्मेन पळया जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जाल्ल्या पावलान भावार्ता उदेशी म्हजो खरो पूत जाल्ल्या तिमोथीक बरोवचें. पळया, आज आमकां भावार्थ आशिल्ल्या वरवीं नेंगी त्या जेजूचेर भावार्थ आयिल्ल्या वरवीं ह्या आशिल्ल्या वरवीं पळया आज आमी हांगासर आसा. भावार्थ आमकां आशिल्ल्या वरवीं पळया आज तो संदेश आयकल्ल्या वरवीं ह्या त्या जेजूक आमी वळखल्ल्या वरवीं पळया खरो पूत म्हळ्यार नेंगी तिमोथी सांव पावलो रक्तमसो पूत न्ही, म्हणजे देवाचे उतार आयकून नेंगी जेजूक सत मानून भावार्था वरवीं नेंगी त्या जेजूचेर विश्वास दवरल्या वरवीं पळया त्या वरवीं ताका बरवसो. सांव पावलो ताका सांगता धैर्य काणगे, बरवसो सोडी नाका म्हणून. म्हणजे तसो जेजू जावन आसा बरवसो म्हणून. जेजूच बरवसो आनी कोणूच बरवसो ना आनी कितेंच बरवसो ना. आज असलो मनीस फाल्यां ना, फाल्यां असलो मनीस परवा ना. बगर जेजू क्रिस्त सदां काळ आसा, हर एका वेळार तो आसा. देखून पळया हांगासर सांगता जेजू थावन आमी बरवसो कणगेत आसतना पळया आमकां खंडीत जियोंक जाता. नेंगी पळया आज त्या जेजूक लागीं सरल्या वरवीं संवसारांत आमकां जियोंक साध्य जाता. खंतीन जियोंक न्ही, धैर्यान जियोंक, संतोशान जियोंक, उल्हासान जियोंक, हांसोन नासोन जियोंक. नेंगी पळया आज आमकां त्या जेजू वरवीं सगळें साध्य जाता. देखूनच देवाचे उतार कितें सांगता पळया कोरिंथीयांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 13 आणि वोळ 13. 1 Corinthians chapter 13 verse 13. अशें आसता भावार्थ, बरवसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात. पळया भावार्थ, बरवसो आनी मोग. नेंगी आतां जेजूचेर भावार्थ आसतना नेंगी तो सर पदवेदार म्हणून आमकां भावार्थ आसतना पळया ताचेर आमकां संपूर्ण रितीन आमकां बरवसो एक आमच्या काळजांत एक बरवसो नेंगी आसता आनी त्या वरी मोग, त्या वरी सगळें बरेंपण. पळया हांगासर सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आणि वोळ 1. Hebrews chapter 11 verse 1. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनांत त्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री. म्हणजे आज आमी जायते बडी सत मानता कितें न्ही की आमची परिस्थिती आमी सत मानता. म्हणजे आमी आतां खंयच्या स्थितीर आसा पळया तेंच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी जियेल्यार जायना. म्हणजे आमी बरवसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी दिसानातलो देव नेंगी. आज आमकां कित्याक नेंगी देवाचेर म्हणजे आमकां म्हण न्ही जायत्यांक आज देवाचेर भावार्थ ना. कित्याक म्हळ्यार देव दिसना नेंगी. कुडीच्या दोळ्यांक दिसना, कितले दोळे सण कांय दिसना. देखून पळया आज जायतलो अजापां खंय जातात, अजापां खंयसर जातात पळया थंयसर मनीस वेतात. कित्याक म्हळ्यार पळया दिसच्यो संगती नेंगी आमकां कितें दिसता पळया तेच आमी घट्ट म्हणजे शाश्वीत म्हणून आमी चिंता. पळया हांगासर दिसानातल्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री.
भावार्थ म्हळ्यार आमी बरोसून आसा त्या संगतीचो थारो आनी दिसनातल्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री नेंगी आमी जेजू मुखार म्हणजे आमी कशे आसा पळया नेंगी तशेंच आमी वळखल्यार तो धैर्य दिता घेना म्हणजे आमचे कितें वायट आसा कितें पाताक आसा कितें काळोख आसा सगळें तो काडूंक शकता घेना खंडीत सकता आमी नेंगी आमी समर्थन करचें न्ही हांव बरो आसा म्हणून ताच्या मुखार नेंगी मनशा मुखार आमी सांगल्यार वडना हांव बरो आसा पूण त्या जेजू मुखार आमी कशें आसा पळया तशें आमी वळखत आसतना पाता केला जाल्यार वय हांवें पाता केला काळोखान जियेला जाल्यार वय हांव काळोखान जियेला या कितें खंयच्या रितीन कश्ट आसा ते ताच्या मुखार वळखत आसतना पळया तो म्हाका निवार म्हणटा आसतना तो निवारता धैर्य दी म्हणून ताका आमी उलो मारल्यार तो खंडीत धैर्य दिवंक शकता ताणें धैर्य दिलां पळया आमच्या त्या निरासपणांत खंतींत नेंगी ताणें धैर्य दिलां हर एक घडी ताणें आमकां धैर्य दिलां पळया सोम्या म्हाका पाव म्हणून सांगतना नेंगी तो हजार जाता आमच्या सांगाता आनी आमकां तो पावता हर एका गरजांनी पळय आज ताका वळखल्यावर नेंगी कितल्या आमच्या गरजांनी तो पावला कितल्या रितीन ताणें आमकां आदार दिला पळया त्याच सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरल्यार नेंगी तोच आमचो बरवसो तोच पळया किर्तन 16 वळू 8 तावन 10 पर्यंत साम 16 वर्स 8 to 10 किर्तन 16 वळू 8 तावन 10 पर्यंत सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालसो ना तो म्हज्या उजव्याक आसा नेंगी देव सरकार न्ही तो खंयच्याय पयस न्ही बगर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालसो ना पळया सर्वेस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देव म्हज्या उजव्याक आसा म्हजे सांगाता तो आसा देखून हांव हालसो ना देखून म्हजे काळीज उल्लासता त्या वरवीं म्हजे काळीज उल्लासता नेंगी त्या वरवीं तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून म्हजे काळीज उल्लासता म्हजो आत्मो संतोसता म्हजो आत्मो संतोसता म्हणजे आत्म्यांत नेंगी आमकां संतोष आत्मो संतोसता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशय घेता म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशय घेता नेंगी आमकां नेंगी राती न्हीद पडटा जाल्यार नेंगी न्हिदल्या तक्षा न्हीद पडटा जाल्यार या आमकां नेंगी सुरक्षीत विशय ह्या कुडीक आसा जाल्यार पळया केदाल आमकां विशय आसता नेंगी कुडीक म्हणजे पळया हांगासर त्या सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या वरवीं ह्या कुडीक विशय आसा म्हणजे कुडींत एक समाधान कुडींत एक संतोष नेंगी पळया जेजू दर्याच्या मदें आसलो नेंगी त्या दोणीर आसलो शिस्त पुरा भियान आसल्यार पळया जेजू कशें नेंगी तो गाड न्हिदेंत आसलो म्हणटा ताका दर्यो उसांबळ जाल्यार खबर ना या आनी कितें वारें आयल्यार खबर ना कितें जाल्यार कसलीच खबर ना म्हणजे तो संतोशान आसा कित्याक आसा गी म्हळ्यार नेंगी म्हणजे जेजू कळीत आसा कांयच घडचें ना कांयच घडना कांयच वायट जायना कित्याक तो देव आसा पळया नेंगी परिस्थिती कशी आसल्यार म्हजो देव शांत करूंक शकता म्हणजे जेजू कळीत आसा म्हाका ती पदवी आसा हांव त्या देवा सांगात आसा म्हाका धाडलेलो म्हज्या सांगात आसा तो म्हाका सांडिना म्हणून पळया जेजूक अखंड पातयेनी मात्र न्ही ताका कळीत आसा देवाची सकत कितें म्हण कळीत आसा पळया त्याच प्रमाणे आमकांय तो भावार्थी आसतना आमी भियोवची गरज ना देखून मुखार कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय तूं म्हजो आत्मो पाताळान तूं सोडचो नाय तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय म्हणजे भक्त आमी सगळे नेंगे देवाचे भक्त आमी खाली दावीद मात्र देवाचो भक्त न्ही हांगासर आसले आमी हर एकली देवाची भक्त भिरांत घेवन हांगासर येता आसतना पळया त्या ताका मानवण आमी जियेत आसतना पळया तो आमकां फोंड पळोवंक दिवचो ना म्हणजे आमकां मातयेंत नेंगी नाश जावंक दिवचो ना आज मनीस नेंगी मरण म्हणटाना भिरांत म्हणजे मरण जाता तितलें नेंगी पिडाय आयल्या वेळार भेन दिसता मनशाक पूण पळया त्या सोम्याक आमी वळखत आसतना ही कूड नाश जावंक आसाच आज बरी आसा जाल्यार नेंगी एक दीस ही कूड नाश जाताच कोणेच कूड बचाव करूंक जायना पूण पळया तो देव म्हाका नाश जावंक दिवचो ना हांवें सत मांडलो तो सोमी तो सर्वेस्पर देव नेंगी म्हाका नाश जावंक दिवचो ना म्हणलो भरवसो ताका आसलो
पळया भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो ना. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही, आमी फोंडाक लागगी न्ही, आमी खंय लागगी? सर्गाक आमी लागगी, त्या सोम्याक आमी लागगी, त्या जेजू सांगाता आसतना. पळया त्याच प्रमाणे जावन आसा. असलो भरवसो आमकां न्ही, आमकां खाली संवसारांत मात्र न्ही, म्हणजे एक विशेष रितीन आमकां भरवसो आसा, वर्त भरवसो आमकां आसा त्या जेजूक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या वरवीं. पळया तेच उतर न्ही पवित्र आत्म्यान भरोवन पळया पेद्रूय परत्यान ते उगडासाक हाडटा. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 2 वळू 20 आनी 5 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्यांक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालसो ना. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालसो ना. पळया सोम्याक दोळ्या मुखार हांव दवरतलो. आमी न्ही त्या सोम्याक दोळ्या मुखार दवरल्यार न्ही आमी आनी एकल्या कशें धैर्य दिवेत. आतां कोणी एकलो कंतीन आसा जाल्यार, कोणी एकलो म्हणजे निरासावन आसा जाल्यार ताका कशें आमी धैर्य दिवे? सोमी तुजे सांगात, सोम्याक दोळ्या मुखार दवर. तो सोमी जेजू तोच जैत दितलो जावन आसा. म्हणून पळया त्या सोम्याक आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरल्यार म्हणजे सगळे तो बदलूंक शकता. देखून सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. केवळ एक घडी मात्र न्ही, हर एका दिसा न्ही सकाळी उठिल्ले तक्षणा सोम्याक हांव अर्गां दितलो. दीस खबर जावन रात जाताना ताका हांव अर्गां दिवन न्ही आयचो दीस ते सांबाळ्ळे म्हण अर्गां दितलो. सोम्याक हांव अर्गां दितलो. न्ही हांगासर जायत्यांनी सांगचें आसा न्ही, म्हणजे त्या सोम्यान म्हाका फावो केलें, सोम्यान म्हाका दिलें, सोम्या वरवीं सगळें साध्य. पळया सोम्याक दोळ्या मुखार दवरता आसतना, तो आमच्या मुखार आसतना न्ही आमकां भिरांत ना. आमी मुखार आसल्यार आमकां भिरांत, पूण सोमी आमच्या मुखार आसा जाल्यार आमकां कसलीच भिरांत ना. पळया सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालसो ना. ह्या पासत म्हजे काळीज संतोसला. ह्या पासत म्हजे काळीज संतोसाला आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता. म्हजी जीब उल्हासान गायता. पळया म्हजी जीब उल्हासान गायता. तुमी न्ही मरयेचे स्तुती गायन न्ही मरी कशें उल्हासान कित्याक गायता? तिची परिस्थिती बरी आसा की तिका बरें करन, म्हणजे एका आसनार बसोवन सगळ्यांनी जेले घालून सगळ्यांनी न्ही तूं बारी बागी स्त्री, तूं बरी स्त्री म्हणून तिका जीवस्थान कोणी मान केला गी. जीवस्थान न्ही तिका सक्कडी दुर्साले लग्ना पयल्याच, म्हणजे हांव वार आसतना ही स्त्री गर्भिस्त जाल्या म्हणून, म्हणजे पवित्र आत्म्यान गर्भित जाल्ली पूण जाल्यार लोकांक कळीत ना. पूण पळया मरी न्ही पवित्र आत्म्यान भरतना म्हणजे ती उल्हासान भरली म्हणून आमकां आयकोंक मेळटा. हांगासरी पळया म्हजे काळीज संतोसाला आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता. उल्हासान न्ही आमी ताका आमी गायजय उल्हासान. हांगासरी न्ही उल्हासान आमी कंतारां सांगता आसतना, उल्हासान आमी गायता आसतना पळया आमकां जिवीत आनीकी चड मापान आमचें तें देव आनीकी चड आमकां लाभयता. मुखार कितें म्हणटा? आनी म्हजी कुडी बरोशान जियेतली. म्हजी कुडी बरोशान जियेतली. पळया म्हजी कूड न्ही म्हजी कूड ही नासवची कूड जाल्यार बरोशान जियेतली. ह्या कुडींत न्ही म्हणजे कूड नास जाता जाल्यार पळया ह्या कुडींत कितें आसा? मोळाद एक दिर्वें आसा न्ही. मोळाद एक दिर्वें. आमी म्हणटा आमच्या लागीं कांयच ना न्ही. आमच्या लागीं जावं पुरो थोडी जाणां म्हणूंक पुरो आमच्या लागीं पयशे नात, आमच्या लागीं घर ना, हें आमकां कांयच ना म्हणून सांगल्यार पळया आमचे थंय न्ही आत्मो आसा की ना देवान घाल्लो. पळया तसो जावन आसा. तो आत्मो आमकां सांगता म्हणजे कुडीक न्ही कुडींत आसतना जीव आसतना पळया आमकां तो आत्मो धैर्य दिता. देखून म्हजी कूड उल्हासान गायतली. देखून पळया हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे आतां थोडी जाणां म्हणूंक पुरो न्ही आतां थोड्यांक पळोवन या तांची परिस्थिती पळोवन म्हणजे ताचे सगळे खबर जालें, तो सोलवालो या सगळें जालें म्हणून सांगल्यार पळया म्हणजे कितें म्हळ्यार आज आमी जिवंत आसा हांव घेना, सकाळी उठल्या हांव घेना,
पळय आमी जिवंत आसा करूंक आमी शकता त्या देवाची कृपा आमकां आसा सगळें करूंक आमी शकता त्याच प्रमाणे तो त्या सोम्याचेर आमचो सोम्याक आमी दोळ्या मुखार दवरता आसतना पळया आमचो आत्मो संतोशान भरता आमची जीब उल्हासान गायता आमची कूड बरवशान जियेता पळय असो एक बरवसो आमकां त्या सोम्याक दोळ्या मुखार दवरल्या मेळटा मुखार कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय नेंगी आमचो आत्मो पाताळांत म्हणजे थंयसर त्या काळोखांत देव सांडचो ना आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसूंक सोडचो नाय तुज्या विश्वासी साकराक नेंगी त्या जेजूचेर फातेल्ल्यांक तो कुसोंक या नास जावंक तो सोडिना विश्वासी साकरांक नेंगी आमी विश्वासपणान पळया जियेत आसतना तो आमकां नास जावंक सोडिना देखून सांगासर असलो बरवसो त्या सोम्याक दोळ्या मुखार दवरता आसतना पळया तो देव आमच्या सांगात हर एक घडी आसा घेना वसे रिती केल्ल्यान कळीत आसा नेंगी गॉड इज एवर प्रेझंट नेवर एबसेंट तो जायना म्हणून आमकां कळीत आसा पळया देवाचे उतार आमकां सांगता द्वितीनियमस बूक अवस्वर 30:1 आनी वोळ 8 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो सर्वेस परस तुज्या मुखल्यान वेतलो तो तुजे सवे आसतलो तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना आनी तो तुका सांडचो ना सोडून घालचो ना सांडचो ना पळया नेंगी ताका पातयेवन आयिल्ल्यांक तो सोडून घालिना या सांडिना पळया सरस्पर आमच्या मुखल्यान वेता नेंगी आमी चिंता म्हणजे आमीच करी जाय नेंगी सांगता नेंगी सकाळी फुडें उठशात वेळ करून न्हिदोंक विशात घाम पिलोवन दिसपर तो ग्रास चडशात सगळें व्यर्थ म्हणजे आमी कश्ट काडल्यार व्यर्थ पूण त्या सोम्यान नेंगी आमचे मरिपाद काम केल्यार सगळें बरेंच जाता तें सांगासर पळया सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो आमच्या मुखल्यान तो वेता मुखल्यान तो आसा पळया हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना म्हणजे ताका आयकतल्यांक तो सांडिना पळयाक तूं कितलो विश्वासी नेंगी आमी कितले ह्या संवसारांत म्हणजे ताचेतान पयस गेले रे ताणें आमकां पयस करूंक ना ताणें आमकां पयस करूं ना मात्रिणी तो करिना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना तो आमकां सोडिना पळया तो आमकां केदी कसो सोडिना देखून हांगासर आमी आयकोन आसा आमकां सोडिनातलो नेंगी आमकां सोडिनातलो देव तो देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता तो आमकां कशें ववयता पळया नेंगी आमचो सरस्पर देव जिवंत देव तो कशें आमकां ववयता पळया एक आवय आपल्या भुरग्याक ववयल्ल्या बरी तो आमकां उतर प्राय जाल्यार केस पिकल्यार केस धवे जाल्यार मातोरो जाल्यार नेंगी अस्कत जाल्यार पिडेस जाल्यार तो ववयता म्हणून पळया देवाचे उतार सांगता इजाया प्रवादस बूक अवस्वर 40:6 आनी वोळ 4 आयजाया चॅप्टर 46 वर्स 4 तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां ववयतलो जशें हांवें येदोळ केला तशें फुडेंय हांव तुमकां आदार दितलो हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां तारण दितलो तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत पळया हांव तसोच उरतलो नेंगी नेंगी आज जावं पुरो तरणाटी आसली उपरांत प्राय जावन उतर प्राय पावल्यार पळया सरस्पर सांगता हांव तसोच उरतलो हांव म्हातारो जावचो ना थोडे बडे पिंतुरांत पुरो दाखयतात नेंगी देव बाप सांगल्यार तो प्राय जाल्ल्या बरी नेंगे काडू पुरो धवे जाल्यात केस पुरो धवे जाल्यात देव म्हातारो जाता गी म्हणजे मनशांनी चिंतिल्ल्या प्रमाणे नेंगे जाल्लो जाल्यार आज देव आसतो ना आसलो पूण पळया आमी सत्माणसो देव म्हातारो जायना बगार तो हांगासर सांगता तुमी म्हातारे जाल्यार तुमी अस्कत जाल्यार तुमी नेंगी हाच्या पयलें परत्याक शिकोवणेन नेंगी आमी आयकलां ती 95 वर्सांची नेंगी माय कितें सांगता हांव कशें घट्ट आसा कशें निट्ट आसा म्हणून नेंगी तिचो सिक्रेट गुट सांगता नेंगी म्हणजे बरें करून आमी संतोशान आसा जाय काम करी जाय घाम पिली जाय आमी कोणाक वायट करनजो अन्याय करनजो नेंगी आमी बरें करून आसल्यार आमी संतोशान म्हणजे भलायकेंत आमी जियेता या आमी सुडसुडीत आसता म्हणून पळया हांगासरी तुमचे म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तुमकां हांव तसोच उरतलो
हांव म्हातारो जावचो ना, तुमचे केस धवे जातले, निंगी तरणाटे आसतना जावं पुरो केस खाले या कुडींत बोळ सगळे आसा, पूण पळया तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तसोच उरतलो आनी हांव तुमकां ववयतलो. पळया देव ववयता. केस म्हातारे म्हणजे केस धवे जाल्यार देव आमकां हातान धरून ववयता. म्हणजे येदोळ पर्यंत ताणें कशें आमकां सांबाळला पळया, तशेंच तो फुडेंय आमकां सांबाळटा म्हळ्यार निंगी ताणें सांबाळचें म्हळ्यार म्हणजे आमकां तो धैर्य जावन आमच्या सांगात सदांच रावता. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, हांव तुमकां ववयतलो आनी तुमकां थाराण दितलो. म्हणजे थाराण म्हळ्यार निंगी त्या परिस्थितींत भायर काडून जैत हांव दितलो. म्हणजे संवसारांतले कश्ट हे तात्कालीक हांतले हांव उतरयतलो आनी जैत दितलो म्हणून पळया हांगासर आमकां देवच सांगता, हांव तुमकां ववयतलो म्हणून सांगता. हाच्या की व्हडलो बरोस आमकां कितें निंगी. म्हणजे आमी जैते बडी कुडीच्या बळांतच आमी जियेता. म्हणजे निंगी कुडींत बळयकी आसतना म्हणजे म्हाका बळयकी आसा, हांव जियोंक शकता म्हणून आमी थोडे बडी जियेता. पूण पळया देव कितें सांगता निंगी, हांव तुका ववयतलो, हांव तुका सांबाळतलो म्हणून. पळया देखून ह्या सोम्या खातीर आतां कश्ट सांगतना निंगी 2 रितीचे कश्ट आसात. म्हणजे आमी आमच्याच कुशेन जिवन कश्ट आमी अनुभव करता. म्हणजे आमची कुशी केल्ल्या वरवीं या आमकां कशें जाय तशें जिवन आमी थोडे बडी कश्टार पडटा, या सोलवता आमी. पूण पळया त्या सोम्या खातीर कश्ट सोंसल्यार कितले आमी त्या सोम्या खातीर कश्ट सोंसता. पळया निंगी हांगासर निंगी तुमी हांगासर देवाचे तर आयकूंक येतात, कितलो त्याग करतात पळया. तेच मापान तितलेच बुजवण तुमकां मेळटली म्हणून सांगता. पळया कोरिंथीकारांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 5. 2 Corinthians chapter 1 verse 5. जसे क्रिस्ताच्या कश्टांनी उदंड मापान आमी वांटेली जाता, तशे क्रिस्ता वरवीं बुजवणी दराळ मापान आमकां मेळटली. आमी कश्टा मध्ये अडसता जाल्यार पुरो 5वी वोळ मात्र. जशे क्रिस्ताच्या कश्टांनी पळया आमी उदंड मापान वांटेली जाता. नेंगी क्रिस्ताच्या कश्टांनी आमी कितले वांटेली जाता. पळया नेंगी आज जेजू खातीर आमी खंयचेय कश्ट या खंयचेय त्याग या कसली वावट आमी काडली जाल्यार तांतून आमकां कश्ट आयले जाल्यार पळया क्रिस्ता तावणू तितलीच बुजवण आमकां मेळटली. जेजू खातीर आमी कितले कश्ट आमी सोंसले पळया त्याच प्रमाणे तितलीच बुजवण तितलेंच एक धैर्य आमकां मेळटलें. पळया जेजू खातीर कश्ट म्हळ्यार नेंगी प्रामाणीकपणाची जिणी आमी जियेत आसतना पळया हांगासर बुजवण दराळ मापान त्या क्रिस्ता तावणू आमकां मेळटली. पळया देवाचें उतर आमकां सांगता, देखून आमकां बुजयतलो देव नेंगी तो न्हिदता गे, ताका जमेता गे. म्हणजे ताका न्हीद येना म्हणून पळया सांगता कीर्तन 120 आनी 1 वोळ 3 आनी 4. Psalm 121 verse 3 and 4. ना इस्रायेल सुराकनो निदाना जमेना. पळया तो निदाना आनी जमेना. नेंगी तो तुका राखता, तो निदाना राखतलो देव निदाना, तो जमेना. ताका नेंगी जेम सांगली येना. पळया आमी नेंगी या कुडींत मात्र आमकां ही पुरासान या जेम या न्हीद या आळसा हे सकट कुडींत मात्र पूण ही कूड नेंगी आमकां शिसानी सयत थोडे पडी नेंगी पेद्रू आनी जुआंव आनी थंयसर जाकोब नेंगी न्हिदेंत पडले. कित्याक त्या कुडींत आसतना न्हीद जेम पुरासाण सकट आसता. पूण पळया त्या आत्म्यांत पळयता आसतना पुरासाण ना. देव म्हळ्यार आत्मो नेंगी तो न्हिदोंक साध्य आसा गे, खंडी साध्य ना. नेंगी आत्मो म्हळ्यार नेंगी म्हणजे वर्तें जावन आसा. देखून पळय हांगासर इस्रायल राखणो निदान आनी जेमना सरस्पर तुजो राखणो देव आमचो राखणो. नेंगी राखणो म्हळ्यार हर एक घडी राखणो, खाली एका वेळार मात्र न्ही, हर एका आमच्या जिणेंत सगळ्या जिणेंत तो राखणो जावन आसा. पळया तो निदाना आनी जेमेना, ताका न्हीद सांगली येना, जेम सांगली येना. पळया तो सर पदवेदार, ताका पदवी आसा पदवी. नेंगी आतां मनशाची पदवी पुरा कितें जाता थोडी वर्सां मात्र या थोडो तेंप मात्र या तो जीव आसता पर्यंत मात्र. पूण देवाची पदवी तशें न्हय. बगार ती पदवी सदांकाल तो जावन आसा.
ताका सक्कड करूंक साध्य आसा. पळया जेरेमिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 30:2 वोळ 20:17 20:7 पर्यंत. जेरेमिया चॅप्टर 32 वर्स 26-27. तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार जेरेमियाक पावले. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य? हांव सर्वेस्परू सगळ्या मनशां कुळाचो देव, नेंगी म्हाका कितें असाध्य आसांगी म्हणून पळया. नेंगी देवान एक चॅलेंज म्हणल्यार बरी. नेंगी कसलेंच असाध्य म्हणलें ना. सगळ्या मनशां कुळाचो देव सांगल्यार नेंगी आतां खाली हांगासर ह्या हॉलांत आसल्यांचो मात्र देव न्ही, ह्या कर्नाटक राज्यांत मात्र न्ही, सगळ्या मनशां कुळाचो देव, सर देशांत आसल्या सर्वांचो देव आनी सगळ्या रचनेचो देव. म्हाका कितें तरी असाध्य म्हणलें आसांगी. नेंगी ताका कितेंच असाध्य म्हणलें ना. आतां आमकां सवाल येवंक पुरो, देवाक असाध्य म्हणलें ना जाल्यार म्हजे कश्ट कित्याक तो काडिना, म्हजे समस्या कित्याक तो काडिना, म्हाका कित्याक तो जैत दिना. नेंगी आमी आनीक ताचेर विश्वास दवरन आनीक ताचेर आमी पातयेन रावल्यार ताची कुशे प्रमाणे तो सगळें करता. आमच्या कुशे प्रमाणे कांयच घडना. आमच्या कुशे प्रमाणे घडचें आसलें जाल्यार नेंगी कितें कितें जातें आसलें संवसारांत, कितें पुरो अन्याय जातो आसलो, कितें पुरो देसवाड जाती आसली. पूण पळया आमच्या कुशे प्रमाणे कांयच घडना. सगळें ताच्या योजना प्रमाणे ताच्या कुशे प्रमाणे तो करता. कित्याक तो सर पदवेदार देव. नेंगी एका मनशाक सगळी जाणवाय देवान दिवयेत, संपूर्ण ताका रसयेत, पूण कोणाक संपूर्ण रसूंक ना. कित्याक रसूंक ना? ती देवाची कुशी. आनी संपूर्ण केल्यार नेंगी मनीस वायट करीत या आनी कितें करीत म्हणून देवाक कळीत आसा. पळया सर पदवेदार देव तो, ताका आमी काळज जावन जियेजे. या ताचेर आमी नेंगी हर एका वेळार ताका आमी उलो मारन ताच्या मुखार आमी खळती जावन जियेजे म्हणून ताणें आमकां म्हणजे त्या रितीन रचलां. एक न्हय तर एका रितीचें उणेपण, एक न्हय तर एका रितीची अस्कतकाय आमचें ती दवरनूच देवान आमकां रचलां. कित्याक आमी हर एका वेळार ताका आमी लागीं जायजे म्हणल्या खातीर आनी ताची पदवी आमी नेंगी सकत ताचे सकत कितें म्हणून आमकां समजाजे म्हणून ताणें आमकां तशें केलां. पळया देवाचें उतार आमकां सांगता जेजूय नेंगी कितें सांगता पळया. थोड्यांक सतमणी नातलेल्यांक नेंगी थोडे जाण सतमणी नात, तसल्यांक जेजू कितें सांगता पळया. जुआंव वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 20:4. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 24. देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण सतमानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. आसा तो हांवूच म्हूण सत मांडल्या करीत नेंगी तुमी तुमच्या पथकांत मरतल्यात. पळया हांगासर नेंगी हांवूच म्हणलें नांव नेंगी तें कोणाक आसा नेंगी तें देवाक मात्र आसा. हांवूच म्हणलें नांव तें देवाक मात्र आसा. पळय हांगासर जेजू सांगता आसा तो हांवूच म्हणून सत मांडल्या करीत तुमी तुमच्या पथकांत मरतल्यात. म्हळ्यार जेजू शिवाय आमकां नेंगी पथकाचे बक्षाने या जैत कोणूच दिवंक शकना. केवळ जेजू मात्र दिवंक शकता म्हणलो अर्थ. कित्याक म्हळ्यार तोच सरस्पर नेंगे म्हणजे तोच जावन आसा देव, तोच जावन आसा सर पदवेदार, ताका सगळी सकत आसा. आसा तो हांवूच म्हणून केवळ जेजू मात्र सांगूंक योग्य आसा. कित्याक म्हळ्यार ताका देवाक कितली सकत आसा पळय तितलीच सकत जेजूक आसा. देखून पळया देव कशें पळय पातकां बक्षिता तेच प्रमाणे जेजूय पातकां बक्षून नेंगी सोडवण करूंक शकता. आज पळया ताका आमी सत मांडटा आसतना हें सगळें आमकां मेळटा. आमी मरणा नेंगी म्हणजे मरण म्हळ्यार आतां आमी चिंचे नाका. मरण म्हळ्यार कुडीचें मरण आसा, पूण म्हणजे आत्म्याचें मरण नेंगी आमकां सुकोवंक साध्य जाता. पळया हांगासर आमकां असलो बरवसो ताका आमी सत मांडटा आसतना ह्या रितीन पळया आमी जियेता. पळय आज आमचो नेंगी महिमेचो बरवसो कितें नेंगी हेर जातीच्या मदें अन्य लोकां मदें नेंगी आज जायत्या लोकांनी सांगचें आसा नेंगी म्हणजे एक चिंताप आसा नेंगी क्रिस्तांव लोक म्हळ्यार शांती प्रियर नेंगी समाधानेचो लोक म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो क्रिस्त जावन आसा महिमेचो बरवसो. हेर जातीच्या लोकां मदें आमी जियेत आसतना कितलेय वायट
आमकां जाल्यार आमी शांतीन आसांव जाल्यार हाचो गोटू म्हळ्यार कितें? क्रिस्तस आमच्या महिमेचो बरवसो. पळया कोळसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वार 1 आनी वोळ 20 आनी 7. कोलोसियन चॅप्टर 1 वर्स 27. हेर जातीच्या लोकांमध्ये या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदीवरती म्हूण देवान आपलेच खुशेन तांकां कळीत केल्या. वस्तू तो गोटू तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो बरवसो. क्रिस्तस जावन आसा तो बरवसो. हेर जातीच्या लोकांमध्ये महिमे बरीत गुटाची संपत्ती. पळय आज आमकां संपत्ती म्हणजे ती संपत्ती कशें? संपत्ती म्हळ्यार आमचे पयशे या आस्त बदीक न्हय, बगर संपत्ती म्हळ्यार तो क्रिस्तस जावन आसा आमच्या महिमेची संपत्ती. तो क्रिस्त आमचे थंय आसतना पळया आमचे थंय कितें आसा? संपत्ती आसा. आज आमचे दिर्वे म्हळ्यार तो क्रिस्त. हेर जातीच्या लोकांमध्ये हेरा अन्य जातीच्या लोकांमध्ये नेंगी आज आमी शांतीन आमी जियेतांव जाल्यार हाचें कारण जावन आसा क्रिस्तस आनी कितेंच न्हय. कित्याक म्हळ्यार पळय आज आमी शांतीन जिवंक शकतांव जाल्यार ते क्रिस्तान आमकां शांती दिल्या, क्रिस्तान आमकां समाधान दिलां. आमी ते कंतार सांगता हेणे तेणे सोदलें, थंय हांगा सोदलें, खाणा जेवणां सोदलें आनी त्या गांवांत सोदलें, ह्या गांवांत सोदलें, हाच्या नांवान सोदलें, ताच्या नांवान सोदलें, सांताच्या नांवान सोदलें, मरयेच्या नांवान सोदलें आनी कोणाच्या नांवान सोदलें, जायत्याच्या नांवान सोदलें, जायत्या रितींनी सोदलें, जायत्या जाग्यांनी सोदलें, खंयसरी मेलोंक ना. तें क्रिस्ता थंय फावो जालें. म्हणून पळया तो क्रिस्त जावन आसा आमच्या महिमेचो बरवसो आनी कोणूच न्हय. देखून त्या क्रिस्ताचेर आमी संपूर्ण विश्वास दवरूंक योग्य जावन आसा. बरवसाचें मूळ तोच जावन आसा. महिमेचो बरवसो क्रिस्त जावन आसा. ताचे मरेपा ती महिमा, देवाची महिमा संवसारांत देवाची महिमा आज आमकां हर एकल्याक ती फावो जाल्या. पळया त्या महिमेंत आज आमी जिवन आसा. हांगासर नेंगी ती महिमा क्रिस्ताची महिमा. हांगासर क्रिस्त परगट जाल्ल्यावरी महिमा. हांगासर नेंगी क्रिस्ताक आमी देगेक दवर आनी बाकी असले पुरो परगट केल्यार देवाची महिमा परगट जायनात. क्रिस्तस ती महिमा. देखून पळय हांगासर सांगता हेर जातीच्या लोकांमध्ये, हेर जातीचो लोक म्हळ्यार जांपूर हांगासर सांगला हेर जातीचो लोक म्हणून, पूण नेंगी देवाचे उतार सतमानी नातलोलो हर एकलो हेर जातीचो म्हणयत. नेंगी आमी एका वेळार जांपुरो देवाचे उतार मस्तून आमी सोलून आसले जांपुरो. पूण पळया आज ते क्रिस्ताची महिमा आमकां बरवसो जावन आसा. क्रिस्तस तो गुटू जावन आसा, महिमेचो गुटू. नेंगी थोडे जाण सांगतात नेंगी मजा म्हणजे आतां सुफोळ जाल्ले थोडे मनीस कितें सांगतात नेंगी बुस्ट म्हजें सिक्रेट म्हणून सांगतात आनी कितें नेंगी जायते सांगतात नेंगी बुस्ट ही सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी आनी खंयचे पुरो सांगतात नेंगी. निमाणें तेच अस्कत जावन निमाणें सलवून वेतात. पूण पळया आमच्या महिमेचो गोटू कसली वस्तू न्हय, खाण जेवण न्हय, बगार तो क्रिस्तस जावन आसा. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता क्रिस्तस आमचो बरवसो आनी कितेंच न्हय. त्या क्रिस्तान सांगलां पळया मातेवसो वांजेल अवस्वर 11 वोळ 20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. पळया येया म्हणून नेंगी वेलकम. आतां थोडे कडेन बरोवन आसता नेंगी वेलकम म्हणून, स्वागता म्हणून नेंगी. म्हणजे हांगासर पळया जेजू म्हणटा येया समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतल्यानो. वजन नेंगी वजें आमचे वयर आसतना आमकां नेंगी आमकां कांयच करूंक जायना. पूण तें वजें काडलें जाल्यार नेंगी तें वजें काडलें जाल्यार पळया आमकां हाळू जाता. देखून आमच्या जांपुरो आमच्या माथ्यार कसली वजें ना जांपुरो, पूण पळया ताचेर भरोसो नासतना जियेत आसतना नेंगी त्या जेसूचेर भावार्थ नासतना जियेतना पळया जायते वजें ल्हान ल्हान विशय आमकां भोवूंक जायनात. ल्हान ल्हान संगतींनी आमी नेंगी आमी चलवता. पूण पळय हांगासर येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्ट केल्यानो म्हणून जेजू आमकां आपयता. जेजू आपयता हर एकल्याक नेंगी हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव म्हळ्यार नेंगी हालू करतलो या स्वतंत्र करतलो नेंगी आमकां तो सोडवण लाभयतलो.
बांदपास आतां आमकां तो सोडयतलो, कश्ट आतां आमकां तो सोडयतलो, कितें आमकां सोसूंक जायना तांतले आमकां तो बोळ दिवन आमकां तो सोडयतलो. पळया जेजून आपयलां येया म्हजे सरशी म्हणून. देखून आज आमचो भरवोसो तोच क्रिस्त जावन आसा. पळया आमकां आमच्या काळजांत तो भरवोसो वतला. त्या पवित्र आत्म्या मरिपात रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 5. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5. असलो बरवोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. पळया असलो बरवोसो म्हणजे त्या पवित्र आत्म्या मरिपात आमकां असलो बरोसो दिला की देवान आपलो मोग न्ही आमच्या काळजांनी दराळ वतला. दराळ वतला इल्लो दिला म्हणून सांगना हांगासर, म्हणजे दराळ आमच्या काळजांनी तो वतला मोग. त्या पवित्र आत्म्या मरिपात पळया तो मोग आमच्या काळजांनी वतला, दराळ वतला. असलो भरवोसो देखून पळया ह्या संवसारांत आतां एकलो कोणी एकलो सांगता न्ही आतां हांव तुका अशें म्हणजे आदार दिता म्हणून सांगल्यार तो मनीस जावं पुरो आज फाल्यां आसचो ना, आज उलयलो मनीस फाल्यां आसचो ना, पूण हे उतार उलयल्लो सरस्पर देव न्ही तो आसा की ना, तो आसा, तो आदार दिवंक शकता. पळय हांगासर असलो भरवोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपले देणे म्हण आमकां दिल्लो पवित्र आत्म्या मरिपात देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. आज पळया ते उतार आयकत आसतना न्ही आमच्या काळजांनी तो मोग दराळ म्हणजे आसा म्हण आमकां कळीत जाता. मोग सोदून आमी खंय वेची गरज ना. बगर आमच्या काळजांत दिसता तो मोग ताणें उदंड मापान वतला. पळया त्या पवित्र आत्म्या मरिपात तो पवित्र आत्मा आमच्या काळजांत कितें तो मोग न्ही, तो देवाचो मोग. ह्या संवसारांत असलो मोग न्ही, तो मोग न्ही, बगर देवाचो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या जिणेंत कितेंय घडल्यार न्ही तें सगळें आमच्या बऱ्यापणा खातीर देवान घडशें केलां. सगळ्यांक म्हणून न्ही, तसो मोग करतल्यांक न्ही, तसो मोग करतल्यांक सर सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता. पळया रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आनी वोळ 20 आनी 8. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 28. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. आपणाचो मोग करतल्यांक पळया म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. पळया आमच्या जिणेंत न्ही कितेंय घडल्यार आमी कितें चिंता म्हणजे आमच्या वायटा खातीर म्हणून, पूण पळया जायते बडी तसो मोग करतल्यांक निश्चित केल्लो एक शेवट आसा. आमकां तसो मोग करतल्यांक देवान एक निश्चित केल्लो शेवट दवरला म्हणजे त्या जेजू सांगाता न्ही सदां काळ जियोंक. पळया त्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिला तांकां सर सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता, सगळें आमच्या बऱ्याक. पळया देखून सांगा सर सांगता तसो मोग करतल्यांक सर सांगती देव बऱ्याक पडसो करता, सगळें बऱ्याक पडटा. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमची ढाळ कोण जावन आसा न्ही. आमच्या हातांत आसली ढाळ आमकां राखोवंक जायना. गुळयात लागीं ढाल आसली उगडास नासतना ताणें ताच्या सांगाता आसल्याक दिली न्ही, ताचेर भरोसो दवरून हो म्हाका न्ही हो म्हजो बरो म्हणून ताणें चिंतलें विश्वासी म्हणून ताच्या हातांत दिली. तो खंय गेला जावं पुरो ताका अर्जंट कितें जालें जावं पुरो न्ही, टॉयलेटाक गेलो की आनी खंय गेलो की न्ही. देखून ताका कितें जालें तो दाविदान मारलो फातर न्ही ताच्या कापळार रोंबलो आनी तो गोळयात ओमतेच धरणीक शेवटालो म्हणून पळया आमकां सामुएलाच्या बुकान आयकूंक मेळटा. देखून सांगासर सांगता पळया आमची ढाल न्ही कितें जावन आसा. पळया किर्तन 119 वोळ 114. साम 119 वर्स 114. किर्तन 119 वोळ 114. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो बरवोसो दवरता. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजी ढाल, तुज्या उतराचेर हांव म्हजो भरोसो दवरतां. पळया देवाचे उतार एक ढाल न्ही, आमच्या हातांत ढाल न्ही. देवसार कोणाक भियेता न्ही म्हणजे जेजूक न्ही देवसार नाडूंक
आयल्या वेळार जेजून नेंगी ते उतार, देवाचे उतार, धर्मशास्त्रांतले उतार ढाळ जावन ताणें उपयोग करता आसतना पळया तो देवसार धांवलो. त्याच प्रमाणे आज आमच्या हातांत देवाचे उतार ढाळ जावन पळया आमी आसरो करून घेता आसतना तेच आमकां भरोसो जावन आसा. देवाचे उतारच आमकां भरवसो आनी दुसरें कितेंच न्हय. पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता आनी आमी कशें आमी त्या जेजू सांगाता कशें आमी रावचें नेंगी आतां ताका आमी कशें एक हेरांक दिवचें. पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 3 वळू 15 1 Peter chapter 3 verse 15. क्रिस्ताक सोमी म्हूण तुमच्या अंतस्करणांनी मानान वळखा. तुमचे थंय आसलेल्या भरवशेचें कारण विसरतल्या हर एकल्याक जाप दिवंक तुमी सदांच तयार आसूंक जाय. तरी पूण एक काम नम्रतेन मर्याद दिवन करा. म्हणजे क्रिस्ताक आमी कितें करीचें मानान वळखा जाय नेंगी. क्रिस्ताक समी म्हणून क्रिस्ताक नेंगी तोच म्हजो समी म्हणून आमी मानान वळखून पळया. मानान वळखत आसतना तुमचे थंय भरवशाचें कारण विसारतले नेंगी. म्हणजे जायतो लोक विसारता नेंगी आमी बरें कण जियेत आसतना तूं कशें बरें जिवीत जियेताय म्हणून विसारता आसतना पळया नम्रतेन तांकां जाप दिया म्हणून. म्हणजे तांकां नेंगी तांचे ते जावं पुरो थोडो लोक सुफळ जावना कित्याक समयाची वळख तांकां जावना जावं पुरो. पूण आमी नम्रतेन तांकां जाप दिता आसतना पळया म्हणजे हेरांक नेंगी मर्याद दिवन म्हणल्यार बरी जाप दिता आसतना तांकां कळीत जाता क्रिस्तस जावन आसा तो महिमेचो भरोसो म्हणून. अंतस्करणान आमी पयले वळखा जाय नेंगी. आमच्या अंतस्करणान तोच म्हजो सोमी ताचे भायर दुसरें कितेंच ना म्हणून आमी वळखत आसतना पळया हर एकल्याक जाप दिवंक आमकां जाता. आज नेंगी जायत्यांक नेंगी सवालां म्हणजे जायतीं सवालां नेंगी आदांक आनी एवेक नेंगी सरपाण थंयसर सवाल विचारलें. म्हणजे सवालां म्हणटा आसतना नेंगी म्हणजे थंयसर कितेंगी एक वायट आसा म्हणलो अर्थ कितेंगी एक घडटा म्हणलो अर्थ. पूण आमच्या भरवशाचें मूळ आमी आमचो भावार्थ आमी विचारता आसतना पळया सक्कड देव बऱ्याक पडशें करता. म्हणजे आमकां आनी थीर तो दवरता घट तो दवरता. देखून सांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता पळया सिम्याव म्हणलो आसलो नेंगी. सिम्याव नांवाचो तो देवळांत तो कितें करनासलो न्हीद काडनासलो की देवळांत नेंगी मागणें करनासलो उपास करनासलो सोडवणदाराची नेंगी बरवशान वाट तो पळोवनासलो राखोनासलो. केदाला तो समी येतलो ताका पवित्र आत्म्यान कळीत केल्लें म्हणजे तूं सोडवणदाराक पळयतलोय तूं सम्याक पळयतले म्हणून ताका कळीत कर्ण पळया तो राखोनासलो. लुकाचो वांजेल अवस्वर 2 वळू 20 आनी 5 लूक चॅप्टर 2 वर्स 25. त्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो. नितीवंत आनी देव विरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाच्या उदरगतीची तो वाट पळयनासलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. म्हणजे पळया हांगासर सिम्याव नांवाचो मनीस एक मनीस नितीवंत मनीस देव भिरांतीचो मनीस न्ही कसलोय मनीस न्ही नितीवंतपणाचो मनीस आनी देव भिरांतीचो मनीस. पळया देव भिरांत नेंगी ताका आशिल्ली. म्हणजे देवाक तो केदाला एक काळजाय जाय ह्या देवाक मानवा जाय देवाक मानवता ते करी जाय म्हणून ताका आशिल्लें. पळया त्या रितीन तो आशिल्लो मात्र न्ही तो इस्रायलाची उद्धारगती इस्रायलाक बरेंपण आमच्या गांवांक बरेंपण नेंगी केदाला येता. आमच्या गांवांक बरेंपण केदाला येता. आमच्या देशाक बरेंपण केदाला येता. म्हजे थंय ती देवाची महिमा केदाला येता म्हूण राखोन आशिल्लो. पळया तो वाट पळोवन आशिल्लो म्हणयेत बरवशान तो राखोन आशिल्लो. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मोनियो बूक अवस्वर 13 आनी वळ 12 प्रोब्स चॅप्टर 13 वर्स 12 मोनियो बूक अवस्वर 13 आनी वळ 12. बगानातलेली आशा काळीज पिडेस्त करता बगलेली आशा जिवीत स्वरूप. पळया नेंगी आमकां आशा कितें करता न्ही काळीज पिडेस्त करता. बगानातलेली आशा आशा नेंगी म्हणजे
आशा म्हणली पळया जेजूक आमी आशेतांव जाल्यार आमकां बरें जाता, पूण तेंच आमी संवसाराक आशेतांव जाल्यार नेगी आमचें काळीज पिडेस जाता. संवसारांतल्यो वस्तू ह्या संवसारांतले कितेंय आमी आशेल्यार नेगी आमचें काळीज पिडेस जाता. आमचें काळीज कितें जाता गे म्हळ्यार नेगी आमचे भितरच काळीज अस्वस्थ जाता. पळया हांगासर तेंच भागलेली आशा जिवीत असो रूख आमी त्या जेजूक वळखल्यार नेगी आमची आशा पुरा भक्ता. आशा पुरो नेगी मागीर कसली आशा ना, मागीर कसलीच आशा आमकां येना. कित्याक म्हळ्यार तसो समी सगळें संपूर्ण करता. पळया हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता देखून ती आशा कठीण जाता आसतना नेगी आशा कठीण जातना कितें जाता, लढाई जाता, झगडे जाता. पळया जाकोबाचें पत्र आवस्वर 4:2 आणि 3. जेम्स चॅप्टर 4:2-3. तुमी आशेतात ती वस्तू तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार. तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना. त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात. तुमी आशेतात तो तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात. पळया आशा आसा देखून मागिनात देखून मेळना मुखार. वा तुमी मागतात जावेत पूण तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या खुशालायेक लागून फाड इराद्यान तुमी मागतात. पळया फाड इराद्यान मागता जावं पुरो या देव ते खुशी वरिना जावं पुरो देखून मेळना. पळया आज आशा मनशाक एकल्याक नेगी आशा ती कितें करता, काळीज पिडेस्त करता, काळीज नेगी म्हणजे अस्वस्थ करता. पूण पळया ही संवसारांतली आशा कितले मेल्ल्यार नेगी मनशाक तृप्ती ना, म्हणजे दादोसकाय ना. हांगासर तेंच पळया देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता हो भरवसो न्ही नेगी संवसाराक आशेवचो भरवसो गी हो भरवसोच न्ही म्हणजे आमकां संवसार नासा करता. पूण त्या सोम्याक आमी आशेतांव जाल्यार तो सोमी आमकां जिविता करता. पळया आमकां नेगी अशें भरवसल्यार त्या देवा ते आमी अशें भरवसतांव जाल्यार नेगी तोच आमचें सर्वस्व तोच जावन आसा सगळें म्हणून आमी ताचेर भरोसो दवरल्यार. पळया जोंचे पयलें पत्र आवस्वर 3:3. 1 John chapter 3:3. ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. देवा थंय बरवसलेलो अशें देव कसो पवित्र न्ही तशें आमी आमकांच पवित्र करूंक जाता. पळया आज देवा थंय बरवसलेल्यार आमी ह्याच रितीन पळया आमी आमकांच पवित्र करूंक आमी जाता. पवित्र न्ही ते सेराफीम सांगतात पवित्र पवित्र म्हणून न्ही म्हणजे त्या देवाक मानवाच्या बरी आमी आमकांच पवित्र करूंक आमी शकता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून हो भरवसो व्यर्थ भरवसो न्ही, नाश जावचो भरवसो न्ही, काबार जावचो भरवसो न्ही, मगर सदां काळ बाळसो भरवसो. पळया हो भरोसो आमी तीर सांबाळी जे म्हणून सांगता देवाचे उतार. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र आवस्वर 10:20-3. Hebrews chapter 10:23. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र आवस्वर 10:20-3. आमी पासारतांव तो बरवसो तिरासनेन सांबाळया कित्याक आमकां बसोवनी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. आमकां बसवणी दिल्लो देव नेगी सदांच विश्वासी. पळया तिरसनेन आमी सांबाळया. आमकां बसवणी दिल्लो देव नेगी हांगासर विनवणेच्या मागण्या वेळार नेगी बसवण्यो आमी उडासाक हाडन नेगी. पळया आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. पळया आज त्या देवाचेर भरोसो दवरूंक आमकां वाट आसा. ताची बसवणी नेगी आतां आमकां भावार्थ आसा गे म्हण विचारल्यार नेगी आतां तुमी सांगूंक पुरो आमकां भावार्थ आसा म्हणून नेगी भावार्थ आसा म्हणून सांगूंक पुरो न्ही. पूण निजायकी सांगचें जाल्यार आमकां भावार्थ म्हळ्यार आसूंक पुरो आसा पूण इल्लोसो उणो आसा म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार पळया आमी देवाचेर बसवणेचेर भावार्थ आसा जाल्यार नेगी आमी फाल्यांची कंत करता गे. फाल्यां खातीर या परवां खातीर आनी येवच्या हप्त्या खातीर येवच्या म्हयन्या खातीर आमी आज कंत करता गे. म्हणजे कसलेच आमी कंत करिना. म्हणजे पळया हांगासर आमी फासारता तो भावार्थ तिरसनेन सांबाळया. कित्याक म्हळ्यार आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी.
तो हर एका दिसा नवे नवे दिता नेंगी हर एका दिसा ताची दया नवी हर एका सकाळी नेंगी उठताना ताची दया नवी जावन आसा पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून जुआंवस वांजेल अवस्वर 16 वोळ 30 आनी 3 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला नेंगी पळया जेजून जैत वेला कंत बेजाराय नेंगी आतां कितले मागणे गेल्यार ह्या संवसारांत नेंगी कंत बेजाराय हर एका मनशाक येता पूण पळया जेजू म्हणटा हांवें संवसाराचेर जैत वेला जेजू जैतवंत जावन नेंगी आमचे मुखार तो आसा आमचे मुखार तो रावला बळवंत विरा सारको बळवंत जावन नेंगी रायासो राय धन्यासो धनी जावन तो आमचे मुखार रावला पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताणें जैत वेला देखून भक्तीन जियोंक पळयतल्यांक नेंगी कश्ट म्हणले आसात तिमोथीचे दुसरे पत्र अवस्वर 3 वोळ 12 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 12 जेजू क्रिस्त थंय भक्तीन जियोंक खुशी व्हरतल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेंच जेजू क्रिस्त थंय भक्तीन जियोंक सोदतल्यांक नेंगी कश्ट दग्ध आसतलेच जेजू क्रिस्ता सांगाता नेंगी आमी म्हणजे भक्तीन जियेताना नेंगी हांगासर आमकां भक्तीन जियोंक नेंगी हांगासर कितेंच ना म्हणजे धर्म जात हे पुरा भायर नेंगी पूण क्रिस्ता थंय भक्तीन जियेत आसतना पळया कश्ट दग्ध आसतलेच आतां जावं पुरो थोड्यांक पिडा ती एक कश्ट जावं पुरो पूण आनी एका रितीन सबा रितीचे कश्ट आसतलेच भक्तीन जियोंक सोदतल्यांक नेंगी संवसारा प्रमाणे जियेल्यार कश्ट आमकां नांत पूण भक्तीन जियेत आसतना पळया कश्ट दग्ध आसतलेच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमचो भरवसो नेंगी जिवो भरवसो जेजू जिवंत उठला गे ना नेंगी जेजू जिवंत आसा तो बापाच्या उजव्याक नेंगी तो बसून आसा पळया पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वोळ 3 1 पीटर चॅप्टर 1 वर्स 3 अर्शिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपले व्हड काकोळतेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरोशाक नव्यान जनीत केल्यांत पळया आमकां एक नेंगी तो क्रिस्त जावन आसा हरसिल्लो जावं देव नेंगी हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप पळया जेजू नेंगी बापाक सदांच महिमा सदांच मान नेंगी पळया कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मरिपात ताणें आमकां एक जिवो बरवसो जोडून दिला जिवो बरवसो आमचो बरवसो नेंगी व्यर्थ न्ही आमी आयकोनचें उतर नेंगी व्यर्थ जायना म्हणजे आमकां एक जिवो बरवसो म्हळ्यार आमी आज आसांव जावं पुरो संवसारांत पूण एक दीस त्या देवा सांगात आसतलें हांव कशें जेजू जिवंत उठला त्याच प्रमाणे आमी जिवंत आसतले हांव म्हणलो बरवसो पळया जिवो बरवसो संवसारांत आसा जायतो लोक बरवसो सांगता नेंगी पूण तो बरवसो जावं पुरो तात्कालीक पूण जेजू क्रिस्ता तें आसलो बरवसो जिवो बरवसो जेजू क्रिस्ता मरपा जिव्या बरवशाक आमकां नव्यान ताणें जनीत केलां पळया ह्या बरवशांत आमी जियेजे म्हणून पळया आमकां देवाचे उतार आमकां सांगता देखून क्रिस्त जावन आसा आमचो बरवसो त्या क्रिस्ताचेर आमी बरवसो दवरल्यार नेंगी आमी कितेंच भिवची गरज न्ही ह्या संवसारांत पळया देवाचे उतार आमकां सांगता नेंगी हे उतार आमी सत मानया त्या क्रिस्ताचेर आमचो भावार दवरया तसो क्रिस्त आमकां संपूर्ण जावन आसा तसो क्रिस्त जावन आसा सगळें देखून तो आमकां हर एकल्याक आमचो भावार्थ वाडोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.